बहुनुनी बडिनो पवित्र त्रित्वेक उलो मरुनो ऐसो नियाळा मी सुरू करूया. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तरच्या नियाळाक तुमका स्वागत. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेल इतिहासक तुमका सगळ्यांक सर्व कर्मेल इतिहासकाचे नावे नमस्कार म्हणून या नियाळाक स्वागत करता. सध्या काळाच्या 21व्या हप्त्याचो सोमार. बहुनुनी बडिनो फाटल्या दिसांनी आम्ही पोरण्या तेस्तामेंताच्या पुस्तकाचेर नियाळ करनासल्ल्या. सुरवेच्या पुस्तकांचेर उत्पत्ती पुस्तकांत धरून आम्ही रुताच्या पुस्तका म्हणसर आमचो नियाळ मुगदिला. तुमकां उडास आसा म्हण हांव चिंता. आनी आज न्हू आम्ही नव्या तेस्तामेंताच्या थोड्या पुस्तकाचेर आमचो नियाळ आमी करतले. आज सान पावलोन तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्राचेर आमकां वाचप दिला. आनी मुखल्या थोड्या दिसांनी हेच पत्रांत आमी नियाळ करतले. तर आईचे वाचच्या पयले या पत्रा विशीं थोडी मुळावी जाणवाई आमी जोडूंक प्रयत्न करूया. पाऊलच्या काळार तेसलोनिका एक ग्रेस्त रोमी शहर, ते मासिदोनिया प्रांताचे प्रधान नगर आणि व्यापाराचे प्रसिद्ध केंद्र. थंय जुदेवांची व्हड एक वसाहत आसली. आपल्या दुसऱ्या मिसांव पयणार पावलो तेसलोनिकाक पावलो आणि भावार्थ प्रसार करच्या कामांत थोडो काळ थंय तो वावरलो. आपणे धरले दस्तुरेक सरी जावन पयले ताणे जुदेवांच्या सिनेगोगांत शिकोवंक धरले. पटापट 3 साबतांनी शिकयल्या उपरांत थोड्या जुदेवांनी क्रिस्ताक सतमानलो. वेगीनच पावलो हेर जातींच्या लोकां कुशीन परतलो आणि तांकां सुवार्ता परगट करूंक लागलो. हे वेळी जुदेव पावलोचेर उपराटले. विशेष गडबड जावचे आदींच पावलो आनी ताचो सांगाती सिलास त्या शहराक पाट घालून भायर सरले. आपल्या तिसऱ्या मिसांव पयणार पावलोन तांकां परत्यान भेट दिली. तेसलोनिकांतलो पयले फावटी तो भायर सरन आथेन शहराक पावल्ल्या वेळार पावलोक आपल्या हिंडाचो हुस्को उठलो. कित्याक तेसलोनिकांक भावार्था पासोतो साबार कश्ट आनी विरोधपण भोगूंक मेळिल्लें. तांकां धैर्य दिवन बुजोवचे पसोतो आनी तांची परिस्थिती कशी आसा म्हूण समजून घेवचे पसोतो तिमोथीक ताणें तांचे सरशी धाडले. तिमोथी फाटीं येवचे फुडें हेणें पावलो कोरिंथाक पावलो. तितल्यार तेसलोनिकांच्या भावार्था विशयंत, तांच्या देवभक्तेच्या उर्बेस्त जिवना विशयंत तिमोथीन पावलाक बुजवणीची खबर हाडली. तरी पूण तांचे मदें उपजल्ल्या थोड्या समस्या विशयंती ताणें पावलोक सांगून दिले. तिमोथीन हाडलेले वर्देंत एक गजाल अशी आसली. तेसलोनिकाचे पवित्र सभेंत सोम्याच्या दुसऱ्या येण्या विशयंत सूख अभिप्राय विस्तारल्या. सोमी येवचो वेळ लागींच आसा म्हणून भावार्थी चिंतात आणि तो येवचे आदी मोर्न पावलेले ताच्या जैतान वाटेरी जावचे नात म्हूण ती लेखतात. हेर तोडी सोमी बेगीनच येवचो आसा जाल्यार आपणे कित्याक कश्ट वावंट काडी जाय म्हूण सांगून बेकार भोंवतात आनी हेरांच्या गुस्तार जिवान सारते आसात. ही परिस्थिती कळतच पावलान गळाई करिनासता हें पत्र धाडलें. हातूंत तेसलोनिकांच्या भावार्थाची शिफारस करताना तांचे मदें उपजल्लो सोम्याच्या दुसऱ्या येण्या विशयंतलो सूख अभिप्राय
ताणे तिद्विलो. सो हांगासर सा पावलून हे पत्र कित्याक बरयल्लें आनी ह्या पत्रांत कसले सकड विशय आमकां आयकूंक मेळटात म्हणून मोठ्यान आमी समजून घेतले. हे पत्र क्रिस्त शका जेजू आयिल्ल्या 52 इस्वेत कोरिंथ शहरांत बरयल्ले. पाऊलाच्या पत्रां भितरले हेंच पयलें पत्र म्हणून सडावत जाणाऱ्यांचो अभिप्राय. 5 अध्याय हांगासर आसात. पाऊलन बरयल्ल्या 13 पत्रां पैकी हे ताणें बरयल्लें पयलें पत्र. तर आमकां मिसाच्या वाचपांत कितलो नियाळाक वांटो दिला ते आमी समजूंक प्रयत्न करया. इतलें ह्या पत्रा विशयंत जराल संगती आमी समजून घेतल्यो आनी हो विशय मतीन दवरलो जाल्यार मुखल्या दिसांनी वा तुमी तुमचे इतल्याक हे पत्र वाचून समजूंक प्रयत्न करतना खंडीत जावन तुमच्या आदाराक ते येतले. तर आतां आयचें वाचप वाचून तातूंत कितें संदेश आमकां मेळटा तें समजूंक प्रयत्न करया. सा पाऊलून तेसलोनिकेकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 1 वळी 1-5, 8-10 पर्यंत. पाऊलान, सिल्वानान आनी तिमोथीन देवा आमच्या बापा आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयतय तेसलोनिकांत आसलेले पवित्र सभेक बरोवचें. कृपा आनी शांती तुमकां. या पत्राच्या सुरवेर कोणे पत्र कोणाक बरोवचें म्हणून हांगासर सांगला. पाऊलान, सिल्वानान आनी तिमोथीन तेगा जाणांनी सांगता मेळोन तेसलोनिकांत आसलेले पवित्र सभेक बरोवचें. आनी हें सांगले उपरांत तो तांकां आपणाचे शुभाशय वा आपणाचे रेखाद पटयता. म्हणटा की कृपा आनी शांती तुमकां. कागद बरोवन सवय आसत्यांक खंडीत जावन ही रीत वापरलेली तुमकांय उडास आसतली तें तुमी मोतीक हाडचें. हांव मुखारून वाचतां. तुमच्या सुमेस्तांपासून सदांच आमी देवाक अर्गां दिता आनी आमच्या मागण्यांनी कळनासतना तुमचो उगडास काडटा. तुमचो बोवार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन तुमी काडटात ती वावंट आनी आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो तीर बरवसो हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा हुजीर आमी सदांच उगडासाक हाडटा. पळया, येदळूच आमी प्रस्तावनांत समजून घेतलेले प्रमाणे तेसलोनिकेकारांतय आसलें बरेंपण सा पाऊल हांगा उक्त्यान परगट करता. बाबा भयणीनो, तुमी देवाक मोगाची. ताणेंच तुमकां विंचल्यांत म्हणून आमी जाणा. कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्ही, बगार सत्तेन म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन. तुमच्याच आदायाक आनी तुमचे मोदें कशें जियेतलें म्हणून तुमी जाणा. वय सुमेचें उतर तुमचेच वरवीं मासिदोनियांत आनी आकायांत गाजत गेला मात्र न्ही,
देवातय तुमकां आसा त्या भावार्थ्याची खबर सोमेस तांच्या कानांत वचून पडल्या. हाचे विशयंत आमी कांय सांगचे म्हूण ना. आमी तुमचे सरशी आयिल्ल्या वेळार तुमी आमकां कसलो स्वागत दिलो आनी उपरांत नीज आनी जिवंत देवाची सेवा करचे खातीर बोंब्यांक सांडून देवातय तुमी कशी परतल्यात ह्या विशयंत तो लोक सांगत आसा. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी येवचो आसा त्या क्रोधांतली आमकां निवारतल्या आपल्या पुताक जेजूक सर्गींतावन तो येताना मेळोवंक कशी तुमी अत्रेगान आसात हेय ते उलयत आसात. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भावन आनी भणीनो, भावार्थान बरलोलो मनीस म्हूण जर कोणाकी तुमी वळखतात जाल्यार त्या मनशा विशयंत चिंतना तुमकां कसल्यो सर्व संगती मोतीक उगडासाक येतात. भावार्थान बरलोलो म्हळ्यार चिंत्या एक मागण्याचो मनीस. न्हय नाटका खातीर मागणे करचो, बगार निजाकी एक मागण्याचो मनीस. चिंत्या तुमच्या फ्रेंड्सां मदें एकलो आसा, तुमच्या कुटुंबांत एकलो आसा, वा तुमच्या वाड्यांत फिरगजेन एकलो आसा. जर तसल्या व्यक्ती विशीं चिंतना तुमच्या मोतींत कसलें पिंतूर येता सांगा पळया. जावं पुरो त्या व्यक्तीन तुमच्या एका गरजा खातीर मागल्लें. बेश्टें मागता म्हणून भास दिल्ली न्हय, हांव तुजे पासून मागता बा म्हणून बेश्टें उतरांनी मात्र सांगलें न्हय, बगार मागल्लें आनी मागचे मुखांत्र तुमकां तो उपकार मेळिल्लो. वैगी जावं पुरो तुमची आब वा व्हडली माय कोणताची मोणयो गळोवन आसची आनी तुमी गेल्ल्या वेळार तुमचे लागीं उलोवन तुमचे विशयीं खबर काडची, मात्र न्हय तुमचे पासून मागची. आता ह्या दोनी निदर्शनांनी आमी कितें पळयता वंगे म्हळ्यार तांचो मोग, तांचो भावार्थ खंयगी वयर मळबार न्हय. आमी म्हणटा एब्स्ट्रॅक्ट म्हणून. तांचो भावार्थ, तांचो मोग, तांची काळजी पळोवंक दिसनातलो मोग न्हय, अनुभव करूंक जायनातली काळजी न्हय. बगार तांचो मोग, तांची काळजी, तांचे मागणे पळोवंक मेळचे तसली. तांचे मागणे, तांचो भावार्थ न्हय मात्र तांच्या मागण्याच्या वेळार बगार तांचो मोग, तांचे मागणे, तांचो हुस्को करण्यांनी सयत पळोवंक मेळटा. दिसपडत्या जिवितांत दिसून येता. नेंगी हांव तुजो मोग करता बा म्हणून केवल उतरांनी म्हळ्यार पावना, तो मोग करण्यांनी दाखोवन दिवंक आसा. आनी कित्याक हांव हें निदर्शन दितां म्हळ्यार केन्ना सांत पावलो थेसलोनिकेकारांचो उडास काडटा तो तांच्या करण्यांनी पळोवंक मेळिल्ल्या त्या मागण्याचो, त्या भावार्थाचो तो उडास काडटा. हांवें तुमकां म्हळें ह्या पत्राच्या सुरवेर सांत पावलो
तांचे ते असल्या बऱ्यापणा विशयंत उक्त्यान उलयलो म्हणून. आता ते बरेपण ताणे करण्यांनी पळयल्लें, ताचो अनुभव केल्लो, आनी त्या खातीर तेसलोनिकांचो उडास काडटना तांचे थंय आसली ही बरीं कामां ताच्या उडासाक येतात. भोवनो भयणीनो, सान पावलो विशयंत आमी चिंतना आमी चिंतूंक पुरो तो एकलो व्हडलो मनीस म्हूण, व्हडलो हिरो म्हूण. पूण तो एकलो सादो मनीस, म्हजे आनी तुजे बरीच एक मनीस, मांस रगत काळीज आसलो एक व्यक्ती. आनी तेसलोनिका घरान जेन्ना ताणें भावार्थ तांकां प्रगट केल्ल्या वेळार, जेजूची सुवार्थ तांकां सांगून दिल्ल्या वेळार तांणी ती स्वीकार केल्ली रीत ताका मानता. जेजू थंय तांकां आसलो भावार्थ, एकामेकांतय तांकां आसलो मोग, आनी कश्ट संकश्ट वेळार एकामेकाक प्रोत्साह दिवन जिविताची आनी भावार्थाची सर्व पंत आव्हानां फुड करूंक एकामेकाक ताणें दिल्लो प्रोत्साह, कश्टा वेळार निराशी जायनासता एकामेकाक आदार दिल्ली रीत पावलूक एक प्रेरण जाता. आनी ताचे मिसांव मुखारसून व्हरूंक तो ह्या एका तेसलोनिका घरांत हांव प्रेरण जोडटा. पूण इतलें म्हणटच तेसलोनिका घरांतय अस्कत कांय नातल्ली म्हूण न्ही. ह्या पत्राच्या प्रस्तावनांतच आमी समजून घेतलें तांचे थंय सूख शिकोवन आसली. तांचे थंय जेजू आत्तां येता त्या देखून आमी काम करचें कित्याक म्हणून आळसायेन भरिल्ले मनीसय आसले. म्हणटना तांचे थंय कितलें बरेंपण आसलें गे तितलें वायटय आसलें. ते सक्कड सांत न्हय आसलें. पूण तांच्या उणेपणाच्या किसड तांचे थंय बरेंपण आसलें, आनी तें सान पावलो आज उखलून धरचें एक प्रयत्न ह्या पत्रांत करता. भोवनो न्ही भयणीनो, आयचें वाचप जें कितें आमी आयकल्लें, जर तेसलोनिका घरांनी वाचलें जाल्यार तांणी खंडीत जावन वाचलां. तें वाचता आसतना तांकां कितें भोगलें आसतलें, कशें सान पावलूक ह्या तेसलोनिका घरांतय आसल्या अस्कतकाये विशयंत कळीत आसलें गे, तशेंच ह्या तेसलोनिका घरांकी तांच्या अस्कतकाये विशयंत कळीत आसलें. पूण सान पावलो कितें करता, तांचे थंय आसल्या उणेपणाचेर दिश्ट कोंसोवच्या की देव तांचे मुखांतर कशें वावुरता, देव तांचे मुखांतर कसलें बरेंपण हाडटा तें पळोवचें प्रयत्न करता. तांचे थंय भावार्थाचें वांजेलाचें बी सान पावलोन ओंपलेलें, आनी आतां तें किर्लोन वाडोवन फळ दितें आसा. तेणें थोडे नाकारी जडां आसात, वीट्स म्हणटा आमी, तणगी कांटेगी आसात, कम्युनिस्टगी आसा. पूण ताच्या किसड करून देवाच्या उतराचें बेळें वाडतें आसा, सडतें आसा. भोवनो न्ही भयणीनो, आमी ह्या एका वाचपांत जिविताक एक लिसांव शिकोवंक जाय. खंयचें लिसांव? केन्ना आमी हेरांक पळयता
तेन्ना आमी कशें पळयता आनी त्या व्यक्तीतय आमी कितें पळयता. एका व्यक्तीक आमी पळयत आसतना त्या व्यक्तीतय देवाची कृपा खंयच्या रितीन काम करते आसा ते आमी पळयचे. एका व्यक्तीतय देवाची कृपा खंयच्या रितीन काम करते आसा म्हणून. जायते फावटी त्या व्यक्तीन भावार्थांत, मोगांत, सोंसणीकायेंत, भोगसण्यांत केल्ली अभिवृद्धी आमकां दिसून येना. नेगी दिसल्यारी त्या मनशा थंय आसली अस्कतकाय आमकां चड दिसता, बरेंपण उणेंच दिसता. आमचे थंय हर एकले तें उणेपण आसा, पूण खंडीत जावन बरेंपणूय आसा. आमी कोणी सर्गाक निट्ट वेचे तितले सांतय न्हय, तशेंच निट्ट यमकोंडाक वेचे तितले पातकी न्हय. आमचे थंय बरेंपण आसा, सांगतच आमचे थंय उणेपणूय आसा. पूण आमी केन्ना आमचे थंय तशेंच हेरांक पळयतना हेरांतय आसचें बरेंपण पळयता, त्या खातीर त्या व्यक्तीची पाड पडटा आनी तें बरेंपण आनीकय चडीत करूंक उत्तेजन दिता. तेन्ना त्या व्यक्तीच्या वाडावळीक आमी कारण जाता, मात्र न्ही आमी त्या व्यक्तीक देवाच्या दृश्टेन पळोवंक शकता. पळया, जेजून आपणाच्या शिसांक विंचतना वा देवान पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रावाद्यांक विंचतना ते कोणी 100% परफेक्ट आसले मनीस न्हय. तांचे थंय जायती अस्कतकाय आसली. पूण जर हांवें ह्या व्यक्तीक आपयलें जाल्यार आनी जर हो व्यक्ती हांवें आपयता आसतना सई म्हणत जाल्यार आनी जर ह्या व्यक्तीक म्हज्या बेसवांनी हांव बरोवन जाल्यार हो व्यक्ती कितें जावंक पावतलो म्हणून देवान आनी जेजून पळयलें आनी ताणें तांकां आपयलें आनी तशेंच घडलें. ते देखून मुगाळ भोव न्हय भयणीनो, जावं पुरो आमच्या भुरग्यांतय, जावं पुरो आमच्या व्हंकलेतय, जावं पुरो आमच्या न्हवऱ्यातय, जावं पुरो आमच्या मालगड्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय, जावं पुरो आमच्या शेजाऱ्यांतय, जावं पुरो आमच्या कामाच्या जाग्यार आसच्या इतर लोकांतय आमी सदांच बरेंपण पळोवंक प्रयत्न करया आनी त्या बरेपणा विशीं आमी तांचे लागीं उलोवया. केवल आमी पळयल्यार पावना, बदलाक त्या व्यक्तीक आमी सांगूंक जाय, अळे तुवें पोरो त्या व्यक्तीक भोगशिल्ली रीत निजाकी म्हाका एक वर्तें प्रेरण. पळय, तुवें म्हजे पासून तूं मागलें पळया, त्या मागण्याच्या बळान आज हांव बरो जाला. पळय, तुवें पोरू त्या कश्टांत आसल्या मनशाक पावल्ली रीत निजाकी वर्ती. पळय, सांगूंक जाय आनी त्या व्यक्तीक ताचे विशीं समजणी दिवंक जाय, मात्र न्ही आनीकी ताणें तसले एका बऱ्या शेगुणांत वाडच्याक आमी प्रेरण दिवंक जाय. चिंत्या, एका व्यक्तीक भोगसण्याच्या शेगुणांत तो आतां 50% आसा वा 60% आसा. आमी आतां उत्तेजन दिवचे मुखांतर ताणें 60 आसलें, 70%, 70% आसलें, 80%, 80% आसलें, 90% करन अशें त्या बऱ्या शेगुणांनी ताणें वाडोवंक साध्य आसा. सांपावलो ह्या पत्रांत तशेंच हेर पत्रांनी तो हेंच काम करता. तर ह्या सांपावलो तावन हे लिसांव आमी शिकया. हेरांतय आसच्या अस्कतकायेच्या की तांचे तें आसचें बरेंपण आमी पळोवया, त्या विशीं उक्त्यान तांकां सांगया आनी त्या बरेपणांत तांणी आनीकी वाडच्याक तांकां आमी उत्तेजन आनी प्रेरण दिवया. हे मिसांव संपूर्ण एक हाडूंक देवाचो आदार आमी मागया. भोवनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. आपल्या लोकांतय
सोमी संतोष पावता. म्हळ्यार देवातय आसच्या संबंधांत आमी संतोष पावोवंक कीर्तनगार आमकां आपयता. देवा आनी आमचे मदें कितें संबंध आसा त्या संबंधा विशयींत आमी संतोष पावोवंक आपोवणें दिता. चिंत्या हांवें कांय एक व्हडलें साधन केलें जाल्यार त्या विशयींत हांव हेरांक परगट करता. कितें म्हळ्यार त्या मुखांतर म्हाका संतोष जाला आनी तो संतोष हांव हेरांक थंय वांटून घेता. चिंत्या म्हाका डिस्टिंक्शन मेळ्ळें वा चिंत्या कांय म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळें जाल्यार त्या विशयींत हांव हेरांक परगट करता. तो संतोष हांव वांटून घेता. तशेंच हांगा म्हज्या आनी देवा मदें आसच्या संबंधा विशयींत हांवें संतोष पावोवंक कीर्तनगार आपयता. सांपावलून तेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत तेंच केल्लें. तांचे थंय आशिल्ल्या बरेपणा विशयींत, देवा तांणी दवरलेल्या भावार्था विशयींत, भावार्थी जिवीत तांणी जिवच्या त्या रिती विशयींत तो संतोष पावता आनी तो संतोष आपणाच्या पत्रांनी तो परगट करता. देवा थंय संतोष पावचें एका भावार्थ्याचें लक्ष्य. आनी केन्ना एक व्यक्ती देवाच्यो वाटो सोदता ताचे थंय देवी संतोष पावता. तर आतां ही चिंतना मोतीन दवरून हें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्तांच्या सभेन ताची होगलीक गजया. इस्रायल आपल्या रसनारांतय उल्लासूं. सियोनान आसलेली आपल्या राजांतय संतोसूं. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. नास खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पोर आपल्या लोकांतय संतोसता. दुबल्या धाकट्यांचें तो तारण करता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पासोत संतोष पावूं. मांद्रेर न्हिदोन आसतेनास उल्हासाचे उद्गार ते सोडूं. आपल्या देवाची वाकणणी जिबेर आसूं. ताच्या सर भक्तांक हिस्स जावं महिमा आनी वडवीक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या भवन आनी भणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस आनी एक नवो हप्तो मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर रेमंड सांगू, सिस्टर एडलिन, सिस्टर मारी युवेन हे ते गाय कर्मिलीत, फादर अनिल रोशन लोबो, निरकण फिरगज, एमिल्डा पिंटो गरडाडी बेळतंगडी जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता रोशन आनी सीम लोबो अंजलोरो आतां ऑस्ट्रेलियांतावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. आयरीन डिसोजा ऑर्लेम मलाड मुंबय तावन अर्गा जावन देवाक दिन वाचता. सांगताच बाळका जेजुकू आनी मोरये मायेक, रेका फर्नांडीस किरें आतां कुवेट तावन सर बेसांव वतलेले खातीर अर्गां दितात. ते सांगता फेलिक्स डिसोजा कुंचेली गोवा, लुसी तावरो मीरा रोड मुंबय देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणी. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.